अम्मा तुगेले मुख्य विषय उलोवक आसील मारयती हंग तांडून हळमू मक्का. आतां सद्याक मुख्य विषय म्हळ्यार तुगेले हळडीकेच मो. तें हंगा उलोवच लायक रे, भितर उलयल्यार प्रयोजन ना. ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ आमगेले पंचायतीक एकूच म्हळ्यार भारी एक उमेद रे. तांकां कसले कमी बेजार करचे, हांगा बेसून उलोवया. ओ मुख्य विषय म्हळ्यार हागेले हळडीकेचे आसका. हांव इतले दीस दुखून हाका रक्त आशिल्ली, तो विषय भायर आयले. हांगा बेसून उलयता आसत म्हळ्यार म्हाका कळका म्हणूची म्हळ्यार कसकसें की होड्डो कोच्चोंक येवचें आसका. कसं म्हण पळोवया, आयकुया. अम्मा घरचे विषय घरा भितर आसका गो, हंग भायर उलत न्ही गो. इतले कची हांव सिंपल हळडीक वचचें न्हू मारयती. तुका आनीक एक विषय सांगका आशिल्लो गो अम्मा. आ न्हू हांव नाका. हां होय रे विनायका, आमगेल होड घराणें तक्क गड्द जावन हळडीक कोरका जाल्यार कसं करचें? हे टायमार तुका ल्हान जैल आस मुरे. आनी चेल्ले घरची दुर्बळ न्हू मारया, तांकां कसलें नुतच आमी बाद दिवचें. सिंपल जावन आस रे. आं पयरी मोहन मामा इलो रुपे संदूक दित म्हणलें, हांवेंची नाका म्हणलें बा. कसलें पाप ते दुड्ड आसल्यार कसलें खर्च जाता पळय. व्हडीक म्हळ्यार शी जाता रे मारया. न्ही आमी काय तांकां गर्द करून दिवका म्हण सांगा न्ही, सिंपल पूर म्हणला जाल्यारीची तांकां एक मन आयकत वे. एक चूर पुणी खर्च करका जाता, हें दुड्ड पुणी वराव येत नवें. ताका रुपे संदूक आनी रुपे सामानूक सने नाका. चेलेकय तशीची ग्रँड ग्रँड कापड आनी काणाका ती चड मोलाच्यानी कापड घेवचे वेस्ट. आतां काल चेली पुरती चुडीदार नवे घालचे. हळडीके दीस एक नेसले कोडले जाले वे, मागीर मागीर काणमुल्ले घालचे. ताजे पशी सदाणाचे कापड काडा ती म्हणला. आं ताका तेची मनांत आशिल्लें दिसता. हांव सांगलें कुडलें भारी खुशी जाल्लें. सूर जाली गेल होड घराणें, घरांत तूं किराणेक गती ना, होड घराणें खंय. ताजवेर आनी कसो गम्मत कोतस विनायका. मोनल बायल अनसुयस पळय, तुका एक ब्रेसलेट आनी चैन घालत म्हूण बसील रे. हांव नाक्का ती नाक्का म्हणलें, कसने नाक्का. मुखार देवान चलयल्यार पळयलें सई, आतां सल कश्टा कालान तूं नाक्का म्हणलें. म्हणलेलें सई रे तिकेक खुशी म्हळ्यार तुमगेल तसल वेणी मेळच्याक हांव पूर्व जन्मात पुण्य केली म्हणून नंचेक बाकी रे. तितले खुशी जाली पळय तिका. कसले अशी पट्टी उलयत गो. आनी चलयेल भाऊ उमेश न्हय तागेलें नांव, तोन तूं अक्कल हळडी ग्रँड कोरका होड छत्रां तुजी कोरका म्हण पुरा बसिलो. हांव समज जोर केल्लें. आतां तो दुड्ड नातील कालारी असल पुरा घेवन बसनच. आमीची सिंपल हळडीक पूर म्हणटना कसलें कशें करता, दुड्ड वायट कोरनाक रे पुता. मुखारी तुका कसं पुणी व्यार करूं की ना शिकच्या की खंयच्या पुणी उपयोग करून घे रे म्हणलें. ताकाय भारी खुशी जाली रे. आमी कितले जन्मात पुण्य केली की तुमगेले तसल सोयरीक मेळ्ळें. गांवांत केलो जन मात्ते एक एक उलयता ती हांगा प्रत्यक्ष जावन कळ्ळें मागीर येची तुमी खंयचे नमने जन म्हूण कळ्ळेलें. इतले चांग घराक इतले चांग बायल मनशाक सून धांवन येवच्याक मिगेलाका मस्त पुण्य केल्या म्हणून पायेरी पोवन चल रे तो. म्हाका एक नमन लज्जी जाल रे मारया. हिका हांव हांगा राबिल कळ्ळी की कसं न्ही हे नमने कंबिनातील रैल सोडतास. अम्मा पूर गो पूर गो, हांव उलोवच्याक आयिल्ले दुसरे विशय गो सायबिणी. आनी तूं तितले रे विनायका, जवळी काडका हें काडका तें हाडका, आम्माक एक बांगरा सोर कोरून घालका, बहिणी कसने कोरका अशी कसने हेच्यान काणाक पळय आसी लावंगले पूर आमकां. तूं एक नवें घे, ती कशी तांणी काडतात मग तुगेले बायलेक पुरो आमकां आशिल्लें तुजी पुरो रे. आनी कसने हाणाका आनी कोणाक जवळी काडची ना कळवे. आमकांय कोणाक कसने दिवची नाका, आमी कोणाक कसने दिवची नाका. दूर दुखून नमस्कार. आनी चड जणांक आपोवचें नाका रे, आपयल्यार हॉट न्ही रे आमगेले घराण्यांत आपयल्यार म्हळ्यार. अम्मा बंद कर गो. कसले तशें करना तो घुसघुसू करत रे विनायका. सांगील आयक कोण नाका आपोच नाका. कोण कसं जाल्यार उलोवंक घेवन ती आमी ताका प्रकान दिवचे नज्ज. आमगेले कश्टा कलर कोण आयलींत रे? आं आसत की मेल्लींत की म्हण निमगूच आयलींत की येद्दे 1 केजी तांदूळ 2 केजी गोड कसने हाण दिल्लींत की आमकां? कसने ना. आमी तांकां हळडीके आपत नाक रे. मुखार पळोवया मुखार एकदां चलोन दिला रे चांग रितीरी करूया कसने पूण एक पूज गिज कोर न्हू 4 जाणां आपेल असे. आज सद्याक पळय सिंपल हळडीक रे मारया. आनी कसं गो तसवे विनायका आमगेल होड घराणे बंधू ಬಳग चड आमकां. खंयचे दिक्का गेल्यार रे आमकां सोयरी खंय पळयल्यार रे आमगेल सोयरी आसता ती. कोणा आपयता कोणा सोडतो तूं सांग. आनी आपत होड विशय न्ही रे सुद्दां सुका मू हांग कोण आसा ती आईल पुरती पळय चंद कोण पट्टांक मारता ती होड होड रेशमे कापड न्हेसचे गळबोन भांगर घालून घेवचे प्रदर्शन करचे मागीर जेवण करून हें समनाशिल्लें तें समनाशिल्लें म्हूण सांगून वचचे. कितले जाणांक आमकां पळयला पोट्टा उज्जास मू तुगो तस करना तें पुरा. ताका सांगिल्लें सिंपल जावन हळडीक करया. आनी हें दिगर उंदा केल्यार भारी कश्ट कोण्णे कसने लेखा नात रे. कशी तुका ल्हान वचचें लास पळय तशें जावन सिंपल हळडीक केल्लें म्हणून सांगयत आमी. कोणे कसने लेखा ना ती लेखतल पळय लेखता बैसोन ती आम कितें तूं ओगी ओगी रेडी दा. आनी एक 2 दीस वरला पळय हळडीकेक. हो हळडीकेक कोणाक आपे नाही म्हळ्यार म्हाका आपत ना की म्हूण हिणें. तूं सांगचें करेक्ट मा कोणाक आपत नाका म्हणून चिके घट्टी सांग मारया. ती हे कडेन पळयता आसा आयकत आसा. हां हां होय अम्मा होय तूं सांगचें करेक्ट. आमी सिंपल हळडीक पळय मुखार देवान चलयल्या रे कसं नाही पूज गीज कर न्हू गावन जेवण करूया. आज सद्याक सिंपल हळडीक कोण घेवन येता गो अम्मा. आनी कोण कोण वच म्हळ्यार रे हांव तूं आमगेल नंदिनी आनी आनी गो सत्यन आनी वनमालक्का इतले जण. ओ हो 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 सत्यन आनी वनमालक लागीं दिल्लीं ती. हेच विशय घेवन करत राब. तांणी दोग कशें लेक रे तांकां आपेल म्हळ्यार दुसऱ्यांक आनी कोपेत मारया. मागीर हांगा म्हाका कांदोन बशे जायच ना. शुभ कार्यक 3 जण वच्चे समने न्ही गो तशी जावन तांकां आपयला. तांणी कांय हांग्या ना ती तशान येता ती वता ती जेवणाक रब्बा नात खंय. हो होय वे तशी जाल्यार येवन ती. हांव कसं की उल्लो चायलो कसं की उलयली आसता कडेन हिका इंट्रस्ट ना म्हळ्यार हांव कसं लेखा विशय उल्लो का. हां विनायका हुडगा सैल पळय तुगेल फ्रेंड संजीव आस मू ताका सांगून अर्द केजी शाव 1/4 केजी बुंदी उंडो 1/4 केजी 60 सांग रे. कसले म्हळ्यार सोयऱ्यांनी घरा येतात पळय तांकां दिवचें आनी धांवका जात रे. आमी हळडीके कोणाक आपे न्ही पळय तशी धांवन एक नेवान घेवन तुगेले बायले पळोवच्याक म्हूण घरा बागला येयलेंक दिवका पळय. तितले पुणी हाडून दवर रे मारया म्हाका कोरच्या कुडवाना रे. आतां हळडीके घर म्हळ्यार शिंचवे एक राशी काम आसता त्या कोण बेशे जायना रे. सांग ताका येता. हां फ्रेश जावन करूं सांग भारी लायक आसता हागेले हें खाणप्र लायक आसा म्हूण जाल्यार नंदिनी हळडीकेक ताका सांगची रे. सांग येता.